आज हांगा सिद्धिविनायक ट्रस्टाच्या तर्फे आमचे जे मॅनेजर आसा, चेअरमॅन सर रमेश सर, तशेंच बाकीचे ट्रस्टी योगेश वाघे आसा, योगेश खांडेपारकर आसा, विलास बोरकर आसा, लक्ष्मण एकावडे सर आसा, अशी सगळीं जाणां मेळून आज आमी हांगा वनमहोत्सव साजरो केलो आणि ह्या वनमहोत्सवात जवळपास 100 झाडांचे वाटप केले. तशेंच आज फ्रेंडशीप डे असल्या कारणान म्हजी सगळ्यांक विनंती आसा की जी आमी मैत्री आसा ही सैमा कडेन करपाक जाय. जेन्ना आमी सैमा कडेन मैत्री करता तेन्नाच एक मानवजात फुडें वचपाक शकता आनी सगळ्यां कडेन आज आमी हो जो आमचो हेतू आसा तो पावयल्लो आसा. आनी हांगाचे सगळे हावजींग बोर्डाचे लोक म्हाका दिसता सगळीं जाणां मेळून झाडांची तर कुयदाद वेवस्थीत करतलीच, तर ताजे फुडें वचून आमचे वेस्ट मॅनेजमेंट आसूं, आमचे कचरा म्हणजे जे कितें आमी कचरा विल्लेवाट लायता ताजे वरवीं बी विचार करून वेवस्थीत सैमाची काळजी घेतली आनी सिद्धिविनायकाच्या आशिर्वादान आज आमी हांगा सगळीं जमिल्लीं आसा. तांकां हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका आज हांगा येवपाचो मौका दिलो ताजे बद्दल सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.